ॲलोवेराचे बरे येत आहे ऑइल पॅराशूट. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज आसा 15 ऑगस्ट आणि आयज आसा इंडिपेंडंट डे. सो पळया आतां हांव रेडी जाला, भायर सरला आनी फ्लॅग लायला हांवें. काल हांव म्हज्या एक स्टाफान दिल्लो, सो तो आतां हांवें लायला बीन आनी रेडी जाला. ऑलमोस्ट च्या पिवपाची आसा, पुजा बीन देवाची केली, च्या पितले आणि मागीर भायर सरतली. सो सर्वेश गेला आता न्हावपाक गेला तो. सो तो बीन येयलो काय मागीर च्या बीन पितली मागीर भायर सरतली. सो 2 दीस मदीं कितें जालें, ब्लॉगूच शूट करूंक ना. सो स्वामी समर्थाच्या देवळान गेल्ले हांव. केन्ना बेरिस्तार, श्रावणाचो फर्स्ट बेरिस्तार आसलो, श्रावण आतां स्टार्ट जालो. सो म्हटलें फर्स्टूच बेरिस्तार आसलो. सो मागीर हांव कामा वयल्यानूच हांव थंय गेलें मठान देवळान आनी पांयां बीन पडलें आनी बरें दिसलें मातशें अशें. आनी तो व्हिडियो हांवें बारीकसो क्लिप्स शूट केलो, असो सारको करूंक नासलो. आनी मागीर घरा येवन बीन शूट करपाक म्हाका टायमूच ना. सो 2 दीस म्हाजे गॅप पडला. सो म्हटलें ह्याच ब्लॉगान तो कंटिन्युएशन करया. Moments later. सो फ्रेंड्स, पावले एपेवाक घरा, जस्ट पावले आत्ता आनी जालें फ्लाय कॉस्टिंग बीन. सो रिफ्रेशमेंट बीन दिली, घेतली आनी मागीर फोटो काडले आनी आमी भायर सरली. सर्वेशाक आयज हॉलिडे, सो ताका लागून तो म्हाका ड्रॉप केलो आनी थंयच रावलेलो सकाळी. सो मागीर येयली आत्ता ही घरा आनी आतां फ्रेश जाता. Moments later. हॅलो फ्रेंड्स, सो जेवलें हांव आनी मातशें न्हिदलेलें. म्हटलें ना, पयलीं हांवें मातशी सगळीं कामां केली. आयज मच्छर येवपाक स्टार्ट जाली, ते विंडो ओपन करपाचें ना हे टायमार सांजेचे. सो कितें केलें हांवें जाणां, आयज येयलें हांव मागीर आनी फ्रेश बीन जालें आनी सोमतें कामाक लागलें. म्हटलें आतां व्हिडियो बीन काडपाक बसलें जाल्यार टायम जातलो, सो कांयच शूट करपाक रावोंक ना हांव. सो फर्स्ट कितें केलें, देवा कडेन मातशें क्लीन बीन केलें आनी थंय मातशें पेंटींग करपाचें आसलें. सो मातशें पेंटींग केलें आनी फाल्यां आयतार पुजयतलें न्हू, सो देवा कडेन. सो मातशें थंय क्लीन बीन केलें सगळें आनी मागीर हांवें सगळें पुसून काडलें. मागीर मातशें रुमान हांगा बेडरूम आसा थंयसर आमी बेड आमची अशी आसली न्हू, ह्या सायडीन आसली. सो आमी ते सायडीन केली न्हू. सो ह्या सायडीन ते सगळें धूळ बसोन सायडीची बॉर्डर आहा ती काळी काळी कशी जाल्ली. सो थंय मातसो व्हायट कलर मारलो. सकयलूच ना, वयर अशें ना, वयर सगळें बरें आहा. फक्त सकयल कितें जाल्लें, ते बेड दवरून ते खाचेन ते धुवप जावन जावन काळे काळी कशी जाल्ली, फक्त अशी बॉर्डर आनी सायडीची वणत. सो मागीर थंय मातशें पेंटींग बीन केलें. सो ते मागीर पुसून काडलें, सगळें सकयल पेंट बीन पडलो लागून. तेजे उपरांत मागीर म्हाका शूज बीन सगळे बूट बीन धुवपाचे आसलेले, म्हाजे स्लिपर्स बीन, सरिशाची स्लिपर्स 2-3
आनी म्हाजी 2-3 आसलेली. सो ती सगळी 2 काडली. टोटल 5 काय 6 आसलेली. सो सगळे ते 2 काडली, वॉश केली, दवरली. मागीर पांयां पोंदची मातशी घातली 2. मागीर कपडे घातले, धुले, सुकत घातले. आनी आतां हे कपडे रास आहा ती घडयो मारपाची आसा. सो ते आतां हांव करतलें. आनी दुसरें म्हटल्यार मागीर कितें केलें हांवें, ओके, मागीर ते कमर म्हाका सामकी दुखोंक लागली ती फूल अशें पेंट करून. आनी मागीर जेवले आनी सुंगटां फ्राय केलें, शीत लायलें. मागीर जेयलें. कडी कालचीच आसलेली सो तीच गरम केली. आनी आमी दोगांच आतां नुस्तें खाता, हांव आनी सरेशूच, कित्याक तेंचो हें आहा श्रावण, सो तेंचे वेज ते मम्मीन रांदलेलें. सो मागीर सुंगटां फ्राय केली. आनी मागीर आतां जेयलें सोमतें आनी मागीर न्हिदलें. हांव म्हाजें जायना जालें, न्हिदलें. आनी आतां हेपळय उठलां. लायटूय आमची गेली आयज. कितलो वेळ जाला, वदू गेल्ली लायट, अजून येवंक ना. सो च्या केली, आतां च्या पिता. आनी आतां मातशी देवाची बीन आयदनां आहात ती फाल्यांची तयारी करपाक जाय. सो ती मातशी काडटा. पळय दक्ष येयला आमी. आयज म्हण दक्ष येयला आमगेर. आनी आतां च्या बीन पिले. इथे सगळी देवाची आयदनां काडला. सगळी फाल्यांची तयारी. सो हांगा हे सगळे काडून दवरला. तीर्थ करपाक, गोडाक नेवेद, पंचारत, एकारत हेंकां वाती करपाक जाय. सगळ्यांक वाती करपाक जाय, वस्त्र करपाक. कितें म्हणटा सांग मरे. तुझे फ्रेंड्स फॉलो बीन करतात मरे? पळयता, सबस्क्रायब बीन केला म्हाज्यानी. सो 1K जालो काय आमी एक सेलिब्रेशन करतली. 1K केन्ना जाता पळय. आनी मच्छरी पळय कितले पळय. ह्या टायमार मच्छरी खूब येता. आनी आमची लायट वदू गेला, अजून येवंक ना. हो आतां चार्जींग बल्ब आहा, सो ताका लागून मातसो तरी उजवळ आहा. केन्ना येता पळोवया. आनी लायट ना म्हटल्यार मेन थींग म्हटल्यार वायफाय कनेक्शन वयता. सो ताका लागून दक्ष बेजार सद्या मोबायल घेवन बेश्टो बसला. तो म्हणटा केन्ना लायट येता अशें जाला खंय ताका. रील्स पळोवपाक मेळना न्हू रे. सो चला तर वाती करून घेता हांव. वाती करता आनी वस्त्र करपाक जाय. वस्त्र एक्चुअली रेडीमेडूच हाडटा, पूण ना न्हू गे आतां. पयले हांवें भितर ना. आनी वाती रेडीमेड आहात. सो हे व्हडले समईक जाय, सो हे मातशे व्हडले करता. आनी धाकटे आसा हे पळय. दिया दिये आसा. हांवें वदू पयले वस्त्र बीन हांव हाडून दवरता. वाती आहा, असले वाती आसा. हे आहा जाणगे. क्लीन करता. आयज सगळे क्लिनिंग डे म्हाजो. क्लिनिंग सगळे सकाळचे म्हटल्यार येयला पळय कॉलेजीन तेन्नाच्यान क्लीन सगळे क्लीनूच करता हांव. हे पळय हे वॉच म्हाका दिसता बंद पडला. गैराव पळय खंयच्यान म्हाका गैराव जाता खबर ना. रोखडो फुसले जाल्यार सामकें पण आयज फूल दीस अशें म्हटल्यार कॉलेजीच्यान वचून येयले तेन्नाच्यान क्लीन करपाक स्टार्ट केलें हांवें. आतां थंय हांगा रुमान बीन मातशें पेंटींग करपाची आसली. पॅचअप अशें मातशें अशें तांबडे हे बीन हातीचे पांयाचे लागून ते हांगा बीन अशें तांबडे जाल्ले खाटी कडेन. सो बेश्टो पॅचअप कसो केला हांवें रुमान आनी भायर मातशें केलें. सो जालें क्लिनींग करून आयज. आनी आतां कपडे आहा फोल्डिंग करपाचे ते करतले. आनी सर्वेशाक धाडला हांवें दोडामार. एक्चुअली येतनाच घेवया म्हणून सांगलेलें हांवें ताका साकळे, पूण तो म्हणपाक लागलो ना पूण सांजची हाडटा म्हणपालो. सो फाल्यांची फ्रुट्स जाय ते. फाल्यां म्हाजो उपास आसतलो म्हटल्यार दनपारां जेवण आनी मागीर एक टायम उपास, रातचें जेवण ना. सो फ्रुट्स सांगला ताका हाडपाक. आनी भाजी जाय फाल्यां. सो भाजी आनी हांगा मेन म्हटल्यार आमकां खोले पानां केजी पानां मेळना. सो ताका लागून ताका सांगलें हांवें पत्रावळी मेळटा जाल्यार हाड म्हणून सांगला. खंय खोल्यांनी सोदतली. सो ताका लागून पत्रावळी हाडपाक सांगला. सो तो पत्रावळी फ्रुट्स भाजी आनी खावपाची पानां. विडो दवरपाचो आसता न्हू, सो खावपाची पानां ती हाड म्हटलां. सो तो आतां हाडपाक गेला, येतलो मागीर. आनी आतां म्हाजी जाली सगळीं कामां ऑलमोस्ट. सगळी तयारी बीन फाल्यांची. आतां साडी पळोवपाक जाय फाल्यां खंयची न्हेसतलें ती. एक साडी काडून दवरता.
सो फ्रेंड्स फाल्यां सकाळीं उठून न्हांवपाक जाय माथ्या वयल्यान. सो ताका अशी केन्ना तेल अशें घालना माथ्यान. म्हाजे सगळे भितर केस अशे वायट जाला. चडशें म्हाजें तेल घालपूच जायना. सो आयज म्हटलें तेल मातशें घालया कित्याक एटलिस्ट फाल्यां न्हातलें न्हू. सो माथ्या वयल्यान सो म्हटल्यार आयज मातशें तेल हें करया घालून मातशें बरें मसाज करता. कित्याक तेल म्हाजें यूजूच जायना. खूब कमी तेल लायता. पयलीं तरी तेल लायतालें म्हटल्यार स्कुलान बीन वचपाच्या टायमार. एकदां मागीर स्कुलांतल्यान मागीर हें जालें न्हू तेन्ना मागीर बंद जालें. केंसाचे 2 व्हिडियो बीन अशें घालताले स्कुलान वयतना तेन्ना बीन मम्मी तेल घालताली. आनी आतां घालपूच जायना तेल. आतां हांव घालीच ना. अशें म्हाका यादूय रावना सॅटर्डे बीन अशें घालपाक. सो मागीर तें येता. सो बरें तेल घालता. बरें ऑयल घालून बरी मसाज करून घेता. आनी तेल एक्चुली रुट्सांक बरें लायलें न्हू जाल्यार बरें अशें हें जाता. स्मूथ जाता केसूय बीन आनी बरें अशें. सो आतां बसलें बरें लावन घेवया तेल. बरी मसाज कशी केली. आनी हें हांवें ऑयल हेजें हाडलां एलोवेराचें. बरें येता हें ऑयल पॅराशूट ऑयल. सो आनी इवन तुमी ते हेजें लायतात न्हू गांवठी आमी हेजें नाल्लाचें हेजें करतात तें खोबरेल तेल तें सुद्दां बरें आसता प्युअर. सो तें सुद्दां बरें आसता पूण तें आतां म्हाजे कडेन ना सद्या. सो तेका लागून नाल्यार तेंच लायतालीं आमी. तेणी बरें जाता. सो हांवें हें हाडलां आतां. हें फर्स्ट टायम हाडलां म्हटलें पळोवया कशें येता तें. सो बरें लावन घेतलें पळय. फाल्यां मागीर बरें हेअर वॉश करपाक जाय. हांव अशें तेल अशें केन्ना चडशें लायत ना. मम्मी म्हाका बोवाळ घालता तेल लायना बी म्हणून. तेल लावपाक जाय म्हणून. पयलीं लायताली ती म्हाका स्कुलान वयतना. तुमकां दाखयता हांव फाल्यां म्हणजे कशें हांव आयतार पुजतलें तें. सो चलात तर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक सबस्क्रायब करा. आनी मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. टिल देन बाय. टेक केअर. गुड नायट.